माझे नाव टीना फर्नांडीस, हांव वेंगुर्ल्यासून. तुमकां हांवें जायते फावटी म्हाज्या चेडवाची टेस्टमनी दिला. ब्रदरीन सांगलेले म्हाका शिकोवंक घालूंक म्हाज्या चेडवाक जाय नासलेले, पूण ब्रदरीन सांगलेले तूं ताका पुण्या शिकोवंक घाल म्हणून. हांवें ब्रदरीक पयलेंच सांगलेले म्हाजी कांयच कमाई ना, हांव कामाक वचना, हांव म्हाज्या धाकट्या भुरग्याक सांबाळून घराच आसता. पूण ब्रदरीन सांगलेले देवान ताका शिकोवंक फुडें धाडला जाल्यार तूं कित्याक भियेता. आनी 18 तारखेक सकाळी म्हज्या चेडवान फोन केले आनी म्हाका सांगले मम्मी 24,000 रुपये भरूचे आसा आनी कॉलेजची फी आनी 20 तारखेच्या भितर भरूंक सांगला फादरान. प्रिंसिपलान ऑर्डर दिला 20 पर्यंत भरूंक जाय 24,000 रुपये. आनी 19 तारखेक हांव देवा लागीं जायती रडली आनी जायती रडतना देवाक म्हटले हांवें आजून हार मानूंक ना. देवा म्हाका खबर आसा तूं विजमीत करतलें आनी अजाप करतलें. आनी ब्रदरीक सांगलेले ब्रदर 20 तारखेक तेचे 24,000 रुपये भरूचे आसा. मोगाच्या न्हू इतके विजमीत आनी अजाप 20 तारखेक 18 तारखेक चेडवान सकाळी म्हाका फोन करून सांगले 19 तारखेक त्याच दिसा राती पासून हांव मागा आसलेली आनी 19 तारखेक हांव रडा आसलेली. देवा हांव खंयसून भरूं 24-25,000 रुपये. आनी मोगाच्या न्हू आदल्या दिसा राती हांव रडली आनी दुसऱ्या दिसा ताका भरूंक जाय ते पयशे दुसऱ्या दिसा राती येयले आनी त्याच दिसा हांवें सकाळी तेचे दुसऱ्या दिसा राती येयले त्या दुसऱ्या दिसा सकाळी हांवें तेचे पयशे रोकडे कॉलेजीक भरले. ब्रदरीन म्हटलेले तूं कांय भियो नाकाय, तुज्या वरवीं तें शिकोवंक वचोंक ना, देवाची खोशी म्हणून तें शिकोवंक गेला, तेचे बरें बरेंशें जातलें. आनी म्हाज्या अकावंटान 25,000 रुपये येयले. हांवें देवा कडेन 24,000 मागलेले आनी देवान म्हाका 25,000 रुपये दिले. दिलेल्या भाव भयणांक हांव वळखत पासून ना. व्हडली म्हज्या जिवितान मिलाग आनी अजाप. देव म्हाजे मागणे आयकता आनी म्हाजे मागणे देव कान दिवन आयकता म्हणून देवाक काळजानसून आर्गां दिता. आनी ब्रदरीक देव बरें जा म्हणटा. ब्रदरीच्या ह्या मिनिस्ट्रीचेर देवाचे दराळ बेसाय येवनी म्हूण मागता. थँक्यू लॉर्ड.